जेजूच्या निमाण्या जेवणाचो समारंभ आमी करताव. जेजून आपल्या शिसांचो मीतमेर नासलेलो मोग केलो आनी होच मोग आयजच्या दिसा एके खेरीत भाशेन जेजू तांचे बरोबर हे मोगाचे जेवण समारंभून दाखल करता. आयजचे हे पवित्र रिती वरवीं जेजू 3 म्हत्वाचे गूट स्थापता. ते म्हणल्यार याज्ञिकी संस्कारनी, मिसाचे बलिदान आनी प्रिती मोगाची आज्ञा. हे 3 गूट आमच्या क्रिस्ती जिविताचो सर जावन आसा. ह्या ओर्ता बरीत समारंभांत भावार्थान वांटो घेवन आमच्या जिवितांत आमच्या याज्ञिकान पासत मागून पवित्र मिसाचे भेटे वरवीं आमी अदीक पवित्रपण जडूंक आनी मोगाची आज्ञा आमच्या जिवितांत जियेवन क्रिस्ताचे मोगाची गोवाय जावंक आमकां बापाची कृपा मागुया. आतां आमी सर्व उबी रावन फादर रिचर्ड सल्डानाक येवकार दिवया. दायकन उबे रावया. प्रवेश गीत जावन आसा. गायनाचो अंक 1 बलिदान मोगाचे. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे.
आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. क्रिस्तय मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, आयच्या सुरविल्ल्या उतरांनी प्रस्तावनांत आमी आयकलें. आज आमकां तिदोडो संभ्रम. आज आमी सोमयान येवकारीचो संस्कार घडोवलो संभ्रम आमी संभ्रमता. त्याच रितीन सोमयान याजकी दिक्षा संस्कार घडोवलो संभ्रम. आनी त्याच रितीन आज सोमयान आमकां मोगाचो मंदमेंत, मोगाचो उपादेश दिल्लो संभ्रम आमी संभ्रमता. तर मोगाच्यानो ह्या येवकारीच्या बलिदाना वेळार हे 3 वर्ते संगती येवकारीचो संभ्रम, याजकी दिक्षा आनी हो मोगाचो मंदमेंत आमकां दिल्ल्याक सोमयाक आमी अर्गां दिवया. आतां हे पवित्र रितीन फावत बरी वांटो घेवचे खातीर आमचीं पातकां आमी वळखून घेवया. आमी सकट सांगता मागया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसोत बगेन सदांच संवकार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हज्या खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, आप कुशेन मरण सोसूंक आपणाक स्पराधीन करूंक वेतलो त्या राती तुज्या एकल्याच पुतान गड नासलेलो मोग दाखोवन शिसाच्या सांगाता निमाणें जेवण केलें आनी तें संवसार सरापर्यंत नवें बलिदान कशें आमी करचें म्हूण ताणें फर्मायलें.
तेच रातीच्या भोव पवय जेवणाक दिनवाशी काळजान आमी हांगा ह्या वेळार एकठांय जाल्या आनी हे देवार त्या गुटांतले तुजे दैवीक जिवीत आनी मोग परिपूर्ण परतेन आमकां फावो कर म्हण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. निर्गमन पुस्तकांतले वाचप. इजिप्तांत सर्वेस्परान मोइजेक आनी आरोनाक म्हळें, हो म्हयनो तुमकां 6 म्हयन्यां पैकी पयलो जातलो. वर्साचो पयलो म्हयनो तो तुमकां जातलो. इस्रायलाचे सगळे परजे लागीं उलोवन तांकां सांगा, ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमचे मदल्या हर एकल्यान एक शेळी तलास करूंक जाय. एक घराण्याक एक शेळी. ती शेळी खावंक एक कुटुंब भोव ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागीं वस्ती करतल्या शेजरा संगी मेळोवन ताचे संख्ये प्रमाणे ती वांटून घेवची. हर एकलो कितलें खातालो तें पळोवन शेळी विंचूंक जाय. शेळी जावंक जाय कसलेंच आयब नासलेली, दादली आनी एका वर्साची. बकऱ्या वा बकड्या मदली तुमी ती विंचयेत. ह्या म्हयन्याचो 14वो दीस पर्यंत तुमी ती सांबाळूंक जाय. त्या दिसा सांज जाताना सगळे इस्रायल परजेन शेळयांक जीवशी मारूंक जाय. उपरांत इल्लें रगत घेवन ज्या घरांत शेळयेचें मांस खातात त्या घरच्या दारवट्यांच्या दोनी खांब्याक आनी ताचे वयले पाटयेक तें सारोंक जाय. त्याच राती शेळयेचें मांस तुमी खावंक जाय. उज्यार भाजून बेकामीर उंड्या आनी कोडू भाजये सवें तुमी तें खावंक जाय. हे परी तुमी तें खावंक जाय. तुमच्या कमराक पाटो बांदा, पांयांक वाणो घाला आनी हातांत एक दांडो घेया. वेग्गी वेग्गी तें खाया. सर्वेस्पराच्या मानाक संभ्रमची पास्क परब ही. ते राती हांव इजिप्तांतल्यान उतरून वेतलो आनी इजिप्ताच्या हर एक प्रथम जनिताक जावं मनशाक जावं मनजातीक जीवशी मारतलो. हांव इजिप्तांतल्या सर देवांक शिक्षा लायतलो. हांव तो सर्वेस्पर. तुमी वस्ती करतात ती घरां दाखोवन दिवंक शेळयेचें रगत एक कुणा जातलें. तें रगत पळयतच हांव तुमकां कांय वायट करिनासता मुखार वेतलो. हांवें इजिप्ताक शिक्षा लायतना नासाचें कर्ग तुमचेर येवचें ना. हो दीस तुमकां एक उगडासाचो दीस जातलो. तुमी तो सर्वेस्पराच्या मानाक एक परब कशी संभ्रमतेल्यात. संततीतावन संतती पर्यंत हो उत्सव एक शाश्वत कायदो कसो तुमी संभ्रमतल्यात. देवाचें उतर हे. आमी अर्गां दिवसेवतांव ती संस्काराची कास क्रिस्ताच्या रक्तांत आमकां वांटेली करता. आमी अर्गां दिवसेवतांव ती संस्काराची कास
इतल्या बोरे पोणा सडवणे करगादीमची कास हांव पतलो आनी सर्वीस पराचे नाव हांव वाकणतलो. सर्वीस पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्ताचे मरण भोव स्वादी. हांव तुजो साकर तुजे साकर नी सोपू म्हज्यो सांकळी तुवें मोडून उडयलाय. संस्काराची कास क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां वांटेली करता. आमी अर्गां दिवसेवता ती संस्काराची कास क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां वांटेली करता. सा पावलोन कोरिंदकारांक बरयल्ल्या पयल्या पुस्तकांतलें वाचप. भावा भयणीनो, जें कितें सोम्या लागचें हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. म्हणजे सोम्या जेजून तो परदीन जालो ते राती उंडो घेतलो, देवाक अर्गां दिवन तो मोडलो आनी म्हळें, ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवची, ही म्हज्या उगडासाक करा. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली आनी म्हळें, ही काल्स म्हज्या रक्तान तीर केल्लो नवो सल्लो. जितले फावटी ती तुमी पियेतात तितले फावटी ते म्हज्या उगडासाक करा. कित्याक जितले फावटी तुमी हो उंडो खातात आनी ही काल्स पियेतात तितले फावटी सोम्याचें मरण तो येसर तुमी परगट करतल्यात. देवाचें उतर हें. दायकान उबी रावया. नवो उपदेश हांव तुमकां दिता म्हणटा सोमी. हांवें तुमचो केला तशें एकामेकाचो मोग करा तुमी. सर्व स्पोर्ट तुमचे सोवे आसो. जुआव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. पास्क परबे आदीं जेजू हो संवसार सांडून बापा सरशी वेची आपली वेळगडी लागीं पावली म्हूण जाणा आसलो. संवसारांत आसलेल्या आपल्याचो ताणें मोग केल्लो, पूण आतां संपूर्ण तरान ताचो मोग करून दाखयलो. तांचे सांजेचें जेवण चलतालें. जेजूक विश्वासघातान पराधीन करी जाय म्हूण सैतानान सिमांव इस्करियोताच्या पुता जुदासाच्या मनान येदोळूस घट्ट केल्लें. बापान सर वस्तू आपणा स्वाधीन दिल्यात,
आनी आपूण देवात हांवन येवन देवातय पाटी वेता म्हूण जेजू जाणा आसलो. देखून जेवणात हांव तो उठलो आनी आपले वयले वस्तूर काण दवरून एक तुवालो ताणें पेंगटाक बांदलो. उपरांत एक आयदनान उदक वचून आपल्या शिसांचे पांय धुवंक लागलो आनी आपल्या पेंगटाक बांदल्या तुवाल्यान ते पुसूंक लागलो. तो सिमोन पेद्रूसाची आयलो. पेद्रून ताका म्हळें, सोमया, तूं म्हजे पांय धुताय? जेजून ताका जाप दिली, हांव कितें करतां तें तुका आतां समजना, पूण मागीर तुका समजतलें. पेद्रून ताका म्हळें, म्हजे पांय धुवंक हांव तुका केदेंच सोडिना. जेजून ताका जाप दिली, हांव तुका धुयना जाल्यार म्हजे सांगाता तुका वांटो आसचो ना. पेद्रून ताका म्हळें, तशें जाल्यार सोमया, म्हजे पांय मात्र न्हय, म्हजे हात आनी म्हजे माथेय धुव. जेजून ताका सांगलें, जो कोण नाला ताका आनी मुखार दुयजय म्हूण गरज ना. तो सगळोच नितळ आसा. तुमी नितळ आसात, पूण सक्कट नात. आपणाक गातान पराधीन करतलो कोण म्हूण तो जाणा आसलो. देखून तुमी सक्कट नितळ नात म्हूण ताणें म्हणलें. तांचे पांय धुवन जाल्या उपरांत आपले वयले वस्तूर पट्ट्यान न्हेसोवन तो पंक्तीर बसलो. हांवें तुमकां कितें केलें तें तुमकां समजलें मूं? विचारलें ताणें. तुमी म्हाका मेस्त्री आनी सोमी म्हूण आपयतात. तुमी तशें आपोवचें तें सारकें, कित्याक हांव खरोच मेस्त्री आनी सोमी. हांवें जर तुमच्या मेस्त्रीन आनी सोमयान तुमचे पांय धुले तर तुमी एकामेकाचे पांय धुयजय. हांवें तुमकां केल्लें बरींच तुमी करच्याक हांवें तुमकां एक देख दिल्या. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ततय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, तुमचे मदें म्हज्या प्रायेची या म्हज्याकी व्हडली मालगडी. तुमी इस्कलान ही काणी शिकल्ली तुमकां उगडास आसूंक पुरो. एका बापायक 5 जाण पूत आसले आनी हे 5 जाण पूत केदाळ म्हणले बरी झगडटाले. ल्हान ल्हान कारणाक लागून, शुल्लक कारणाक लागून ते झगडटाले. तांकां एकामेकाचें तोंड पळोवंकूच नाका आसलें. ह्या बापायक आपल्या पुतांक कशें सांगाता हाडचें, कशें तांकां समाधान करचें, कशें तांकां मायो मोगान जिवंक प्रेरण दिवचें म्हणलेंच एक टेन्शनाची संगत जावन गेल्ली. खंडी जावन बापायक आपल्या पुतांची बिरमोद दिसताली आनी झगडचें पळोवन, पूण तांकां कशें सांगाता हाडचें म्हणलें तांकां कळीत जायनातलें. एक दीस ह्या बापायक एक आयडिया झळकता. तो आपल्या पुतांक म्हणटा, आपल्या सगळ्या 5 पुतांक तो सांगाता आपयता आनी म्हणटा, तुमी 5 जाण रानाक वसा आनी रानाक वचून एक बरो लांकूड हाडा. प्लीज गेट फॉर मी अ हीप ऑफ फायरवूड. एक बरो लांकूड हाडा. हे 5 जाण पूत रानाक वेतात, एक बरें लांकूड हाडून येतात आनी ते घरा फाटी आयिल्ले बापाय कितें करता, तांचे मदले एक एकल्याकलेच तो मुखार आपयता आनी एक एकल्याच्या हातांत हो बरो दिता आनी तो म्हणटा, आतां हो बरो तुमी मोडा. ब्रेक दीस हीप ऑफ फायरवूड. 5 जाण पूत एक एकलेच येतात आनी हो बरो मोडूंक प्रयत्न करतात. तांचे सगळें त्राण ते घालतात, पूण तांकां तो बरो मोडूंक जायना. बापाय उपरांत म्हणटा, उपरांत तो बरो तो उक्तो करता, ताका घाल्ली गांठ तो उक्तो करता आनी तांतले एक एकच लांकूड एक एकल्याच्याच हातांत दिता. आनी आतां म्हणटा, आतां तुमी तुमच्या हातांत हांवें दिल्लें हें लांकूड, हें फायरवूड आतां मोडा. कणी जावन तांकां इल्ले त्रास जाले, पूण तांणी बारी सुलापयान तें लांकूड तांणी मोडलें. आनी आतां बापाय तांकां म्हणटा, जर तुमी ह्या लांकडाच्या बऱ्या बरी जस्ट लायक दीस हीप ऑफ फायरवूड तुमी सांगाता रावशात, एकवटान रावशात, तर तुमकां कोणीच नाश करूंक जावचें ना. पूण तुमी ह्या एका लांकडा बरी तुमी रावशात जाल्यार खंडीत जावन तुमकांय मोडून उडयतले, तुमकांय नाश करून उडयतले. सो he said to his sons, united you stand, divided you fall.
कणी जावन हे मेसेज तुमकां सगळ्यांक ल्हान आसतना शिकली उगडास आसूंक पुरो मग न्हू ही काणी नीज आनी आमी सालत्या जिवितांत पळयता हें सत जावन आसा येवच्या म्हयन्यांत आमच्या भारतांत इलेक्शन जावचें आसा आमच्या भारतांत जायते पॉलिटिकल पार्टीज आसात जावंक पुरो BJP जावंक पुरो शिवसेना जावंक पुरो NCP जावंक पुरो काँग्रेस जावंक पुरो आप जावंक पुरो TMC अशे जायते पॉलिटिकल पार्टीज आसात आनी ह्या सकट पॉलिटिकल पार्टीज कितें करतात ह्या इलेक्शना वेळार तांचे कॅन्डिडेट्स इलेक्शनाक रावयतात आनी त्या पॉलिटिकल पार्टीचे मिनिस्टर जावंक पुरो कॅन्डिडेट जावंक पुरो कार्यकर्ते वर्कर्स जावंक पुरो सकट सांगाता मेळून एकवटान वावुरतात आनी जेन्ना ते एकवटान वावुरतात तांकां एक भरवोसो आसा आमी जिखतले दे हॅव अ होप दॅट वी वील विन when they work together, when they are united. But जर तर तांचे मदलो कोणी एकलो या दोग जण ह्या पार्टींत आसून आनी एका पार्टीक कुमोग करतात जाल्यार कणी जावन तांचें सोपान जारी जावचें बारीक कश्टांचें ह्या दिसांनी IPL जावन आसा जायतीं जाणां तुमच्या मदें IPL मोगी IPL फॅन्स मस्त जाणां जावन आसात जावंक पुरो आनी तुमचें कालें फेवरेट टीम हांव चिंता मुंबय इंडियन्स वय म्हण दिसता कित्याक हांव कर्नाटकांत आयलां आतां गोंया आसा जाल्यार म्हजें टीम RCB पूण तुमचे मदें जायत्यांचे टीम जावंक पुरो मुंबय इंडियन्स आतां ह्या मुंबय इंडियन्स टिमांत जायते प्लेयर आसात जावंक पुरो इंडियाचे जावंक पुरो ऑस्ट्रेलियाचे जावंक पुरो सावथ आफ्रिकाचे जावंक पुरो इंग्लंडाचे जावंक पुरो वेस्ट इंडिजाचे हे सकट प्लेयर्स एक टीम जावन त्या टीम स्पिरिटान एकवटान ते खेळटात आनी तेन्ना मात्र ते जिखोवंक शकतात पूण जर तर तांचे मदले थोडे प्लेयर्स जावंक पुरो इंडियाचे प्लेयर्स म्हणटात आमी इंडियाचे ते सकट भायल्या गांवचे वा ऑस्ट्रेलियाचे म्हणटात आमी जायते वर्ल्ड कप जिखले हांकां आनी एक येदोळ कांय जिखोवंक नात अशें म्हणून तांचे मदें एखादें डिविजन उदेलें तर खंडी जावन तांकां गेम जिखोवंक बारीक कश्ट मारतले देखून मग आमी आमच्या सालत्या जिवितांत आमी पळयता हो एकवट हें सांगातपण भोव गरजेचें आनी त्याच देखून आयची वाचपां ह्या एकवटा वयर ह्या सांगातपणा वयर जायते उलोवन आसात आयचें पयलें वचप आमी आयकलें निर्गमन पुस्तकांतलें द बूक ऑफ एक्सोडस आनी थंयसर देव मैजे मुखार लोकांक अशें म्हणटा ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमचे मदल्या हर एकल्यान एक शेळी तालास करूंक जाय कितले शेळी एक शेळी तालास करूंक जाय एका घराण्याक एका कुटुंबाक एकच शेळी ती शेळी खावंक एक कुटुंब भोव ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागीं वस्ती करतल्या शेजाऱ्या संगी मेळोन तांच्या संख्या प्रमाणे ती वांटून घेवची तर एका कुटुंबाक एका घराण्याक एक शेळी त्या कुटुंबांत जावंक पुरो 4 जाण आसात त्या कुटुंबांत जावंक पुरो 8 जाणां आसात जावंक पुरो त्या कुटुंबांत 15 जाणां आसात इट मे बी अ स्मॉल फॅमिली इट मे बी अ जॉयंट फॅमिली देव म्हणटा तुमी सगळ्यांनी एकच शेळी खावंक जाय तर सक्कड एका कुटुंबाच्या 6 वर्सांनी सांगाता येवन एकच शेळी खावंक जाय जर तर त्या कुटुंबांत थोडे सांदे आसात तर देव म्हणटा तुमी तुमच्या शेज सांबाऱ्यांक सांगता पळया कॉल युअर नेबर्स टुगेदर तुमच्या शेज सांबाऱ्यांक सांगता पळया आनी तुमी सक्कड शेजारची सांगता येवन एक शेळी खाया तर ह्या जेवणांत एकवट तितलेंच न्हय मोगाचें न्हू मुखारसून देव म्हणटा ह्या म्हयन्याचो 14वो दीस पर्यंत तुमी ती शेळी सांबाळूंक जाय आनी त्या 14व्या दिसा सांज जाताना सगळी इस्रायल पोटेन शेळयांक जीविशी मारूंक जाय जेवंक तांणी सांगता येवचें मात्र न्ही बघा ती शेळी मारूंक तांणी सांगता येवंक जाय सगळ्या इस्रायल पोटेन 14व्या दिसा सांजेच्या वेळार सांगता येवन ती शेळी मारूंक जाय तर आयच्या पयल्या वचपांत हो एकवट आमी पळयलो आयच्या दुसऱ्या वचपांत पळया थंयसर सा पावल कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पुस्तकांत सोमयान घडयले त्या येवकरिस्ताच्या सक्रामेंता विशयांत आमचे लागीं उलयता तो म्हणटा तो पराधीन जालो ते राती ताणें उडो घेतलो कितले उणे घेतले सोमयान कितले उणे घेतले सोमयान एक उणो घेतलो आनी उपरांत तो म्हणटा तेच परी जेवण जाता ताणें काल्स घेतली कितले काल्सी घेतले
एकच काल्स घेतली तर मोगाशें थंयसर कितले जाण आसले जेजू आनी ताचे शिश्य 12 आनी 1 ಒಟ್ಟು 13 जण जावंक पुरो मरी आसली जावंक पुरो येर्शीस आसले ते थंयसर मेन्शन करूंक ना पूण आमी 100% जाण जेजू आनी ताचे 12 जण आपोस्तल कण्णी जावन थंयसर आसले तर तांणी 13 जाणांनी सांगाता येवन एक उंडो खावंक जाय 13 जाणांनी सांगाता येवन एका काळशींतले पिवंक जाय परत मग अशें एक वोटो आनी थंयसर पेद्रू पावलो म्हणटा तो एक उंडो मग अशें कसो तयार केला एक उंडो जायते गोवाचे कण सांगाता येवन एक उंडो तयार केला मेनी व्हीट ग्रेन्स हॅव कम टुगेदर अँड दॅट वन ब्रेड इज प्रिपेर्ड त्याच रितीन जायते दाखो सांगाता येवन तो दाखासुरो तयार केला मेनी ग्रेप्स हॅव कम टुगेदर अँड दॅट वायन इज प्रिपेर्ड तर परत मग अशें थंयसर आमी एक कोट पळयता आनी आयच्या वांजेलाक या जेजू आनी ताचे शिश्य कितें करनासता त्या जेवणाच्या सालांत जेजू आनी ताचे शिश्य कितें करनासात जेवण करनासात तर मग अशें परत जेवण जावन आसा एक कोट असो घडतो सांगातपण असो घडतो जेन्ना आमी सकट कुटुंबाचे जावंक पुरो मंदी साहेबणीच्या बेस्ताक जावंक पुरो क्रिस्मसाक जावंक पुरो पास्का बेस्ताक जेन्ना आमी सकट कुटुंबाची सांगाता येता आमी आमचो एक कोट पासारता आनी खंडीत जावन आमी जेन्ना सांगाता येता थंयसर जेवण आसा आनी हांगासर जेजू आनी ताचे शिश्य सांगाता आयल्यात जेवणा खातीर शिसांक तें जेवण जावन आसलें सोम्याक तें निमाणें जेवण जावन आसलें पूण कितेंय जावं दी तें जेवण करूंक आयल्यात तांचो एक कोट पासारूंक ते आयल्यात आनी वस्तू एक कोट मोगाचे न्हू आमी दंताच्या कृत्य पुस्तकान आमी वाचता थंयसर एक्ट्स ऑफ द एपोस्टल्सांत चॅप्टर 2 वर्स 44 लूक थंयसर उलोवन म्हणटा सोमेस्त धर्मदूताचें शिकोवण आयकोवच्यान भावपणाच्या एक तरांत उंडो मोडच्यान आनी मागणें करच्यान वांटेली जावच्याक तिरासणेन आपलो वेळ करसीताली ती सोमेस्त जशें तुमी सोमेस्त सांगात आयल्यात तशें ती पयली धर्मसभा सोमेस्त सांगात येताली मागणें करताली देवाचें उतर आयकताली देवाच्या उतराचेर नियाळ करताली आनी उंडो मोडटाली हें संकट सांगाता कितें जाता येवक्रिस्ताचो संभ्रम जाता येवक्रिस्त संभ्रम वेळार आमी कितें करता आमी सकट सांगाता येता मागणें करता देवाचें उतर वाचता देवाचें उतर आयकता देवाच्या उतराचेर नियाळ करता आनी थंयसर आमी उंडो मोडटा आनी तो सांगाता येवन आमी तो एक उंडो आमी सोमेस्त सेवता तर ही पयली पवित्र सभा सांगाता येताली आनी येवक्रिस्त संभ्रमताली ती एकवटान जी येताली सांगातपणान जी येताली तर मग अशें न्हू आमी सर्व हांगासर सांगाता आयल्या जावंक पुरो ग्रेस्त जावंक पुरो दुबळो जावंक पुरो गोरो जावंक पुरो काळो जावंक पुरो दादलो जावंक पुरो स्त्री आमी सर्व हांगासर ह्या ग्रावंडान सांगाता जमल्या एका कुटुंबांत आमी आयल्या पूण हांगासर आमी व्हडलें एक कुटुंब जाल्या फिरगस कुटुंब आमी जाल्या आनी हांगासर आमी कितें करता येवक्रिस्ताचो संभ्रमता हें जेवण आमी संभ्रमता सोम्यान निमाणें जेवणार केल्लें तो संस्कार आमी संभ्रमता आनी तो एक उंडो आमी परत सेवता त्या एका उंड्यांत आमी परत वांटो घेता आनी आमचो एकवट आमी पासारता तर आज तुमी आशेता हो एकवट हांगासर आमी पासारलो आमी पाटी वचून आमच्या कुटुंबांत पासारूंक जाय आमच्या सेस्तांबर आमी पासारूंक जाय आमच्या कामाच्या जाग्यार पासारूंक जाय जर तर हो एकवट आमचो जावंक जाय जर तर हे सांगातपण आमचें जावंक जाय देखून सोमी म्हणटा हांव तुमकां एक उपादेश दितां कसलो उपादेश सोम्यान कसलो उपादेश दिलो आज तुमकां तुमी जाणा सांगा मोगाचो नवो उपादेश सोम्यान दिलो ताचें उतरां कितें थंयसर एकामेकाचो कसो हांवें तुमचो मोग केल्ल्या बरी तुमी एकामेकाचो मोग करा दिस इज मोर इम्पॉर्टंट हांवें तुमचो मोग केल्ल्या बरी तुमी एकामेकाचो मोग करा एज आय हॅव लव्ड यू लव वन अनदर एज आय हॅव लव्ड यू सो एज आय हॅव लव्ड यू इज मोर इम्पॉर्टंट सोम्यान जसो मोग केलो तें गरजेचें तर मोग अशें न्हू जर तर आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय आमी पयलें समजूंक जाय सोम्यान कसो मोग केलो सोम्याचो मोग जावन आसलो मनशापणाचो मोग
मनशापणान भरलेलो मोग. ही वॉज फुल्ली ह्युमन and he was full of humanness. He was fully human and full of humanness. आणि देखूनच जेजू ती बऱ्या समारियागाराची ओपार थंयसर सांगता. मगाशें तो बरो समारियागार त्या वाटेर थंयसर येताना थंयसर तो वाटसुरे थंयसर पडला. गायल्लो मनीस थंयसर पडला. त्या सोरांनी ताका सोमा मारला. ताचे वस्तू सगळें ताणें पिंजलां. तर खंडीत जावन ह्या समारियागाराक तो थंयसर वाटेर देगेर पडलो तो मनीस जुदेवगी जेंतिलगी ह्या समारियागारगी म्हणून कळलें ना खंडीत जावन. The Samaritan couldn't recognize whether he was a Samaritan, whether he was a Jew, whether he was a Gentile. पूण what did he recognize? कितें ताणें पळयलें? एक मनीस थंयसर पडलो ताणें पळयलें. तर ह्या मनशान थंयसर वाट्या देगेर पडलेल्या मनशाक पळयलें आनी तो ताच्या गोड्या वयलो ताच्या गाडवा वयलो देंवलो आनी त्या मनशाक ताणें कुमोग केली. तर सोमी म्हणटा म्हजो मोग मनशापणान भरलेलो मोग. त्याच रितीन सोमयाचो मोग सॅक्रिफिसाचो मोग. फाल्यां आमी पळयता सोमयाचें ते कश्ट आमी नियाळटा, सोमयाचें मरण आमी नियाळटा. आनी जेन्ना तो कुर्सार थंयसर मेलो सोमयान आपल्या रक्ताचो निमाणो तेंबो सयत ताणें आमच्या खातीर सॅक्रिफायस केलो. ही गेव द लास्ट ड्रॉप ऑफ हीज ब्लड फॉर आवर सेक. आनी ह्या मुखार सोमी आमकां म्हणटा माय लव इज सॅक्रिफिशियल. म्हजो मोग सॅक्रिफिसान भरलेलो मोग. त्याच रितीन मोगाचो न्हू सोमयाचो मोग त्या सोमयाच्या मोगांत पार्शियलिटी ना. द लव ऑफ गॉड हॅज नो पार्शियलिटी. तो दादलोगी म्हूण पळयना, स्त्री म्हणगी पळयना, तो ग्रेस्त म्हणगी पळयना, दुबळो म्हणगी पळयना, तो जुदेव म्हणगी पळयना, क्रिस्तांव म्हणगी पळयना. तो पळयता मनशांक. तो फकत पळयता मनशांक आनी तो म्हणटा हांव तुमचो मोग करतां, हांव तुमचो मोग करतां. तर सोमी म्हणटा म्हजो मोग इज इम्पार्शियल. माय लव इज इम्पार्शियल. तर मोग अशें न्हू सोमयाचो मोग कितें म्हणल्यार आमी सारके जाणा जावंक प्रयत्न करया. सोमयाचो मोग मनशापणान भरलेलो मोग. सोमयाचो मोग पार्शियलिटी नासलेलो मोग. सोमयाचो मोग सॅक्रिफिसान भरलेलो मोग. तर हो मोग आमी समजोवया आनी तो मोग आमी हेरांक दिवंक प्रयत्न करया. तर आमी पयले संगत आज समजल्ली आमी सर्वांनी एकवटान सांगातपणान जिवंक जाय. आनी जर तर आमी एकवटान सांगातपणान जिवंक जाय सोमयाचो मोग आमी सारको जाणा जावंक जाय आनी तो मन नमेद तो उपादेश आमच्या जिवितांत आमी जिवंक जाय. तर ही कृपा मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागून घेवया. आमेन. जेजू जेवणावेलो उठून आपल्या शिसांचे पांय धुता आनी एक अमोल लायन विकायची आनी सेवे चाकरेची देख आपल्या पाटलावदारांक दिता. पांय धुवप हो चाकराचो वा गुलामाचो वावर आसलो. घरांत मानाचो सोयरो आयलो जाल्यार ताचे पांय धुवप ही जबाबदारी चाकराची आसली. जेजू सोमी आनी गुरू जावन एका चाकराचे रूप घेता आनी खालतेकायेन आपल्या सिसांचे पांय धुता. हे पांय धुवप ही बायलीच चाकरी न्हय पूण जेजूचे मिसाव वो कार्य ह्या संवसारांत कितें तें दाखोळ करता. मनशाचो पूत येरांक आपल्या चाकरेक लावंक येवंक ना बोगोर येरांची चाकरी करूंक आनी सोमेस्तांचे सोडवोने पासत आपलो जीव दिवंक आयला. भोक्तीन आनी भावार्थान सोम्याचे सेवेचे अज्ञाचो समारंभ आतां आमी जिवया. गायन घेवया. गायनाचो अंक 6. जेजून आपल्या शिसांचो मोग केलो. मेजा ताव मुटून घेतलो तुवालो
जे आपल्या जाता जणा जाया तुम्ही भावानो मोजा हांवें कितें केलें म्हणून तुमकां हांव आशिता मोग करच्याक सर तुमी जसो हांवें तुमचो मोग केल्या बरी जणा जाया तुम्ही भावानो मोजा हांवें कितें केलें म्हणून तुमकां हांव आशिता मोग करच्याक सर तुमी जसो हांवें तुमचो मोग केल्या बरी मोग केलो आखेर पर्यंत जेजून आपल्या शिसाचो पेद्रू सरशीन आयिल्लो पेद्रू आमकां म्हणालो पाय तुमके गीत सोडचो ना सोबी जापील म्हणालो कळीत ना तुका अद्या मिस्तेराचो जणा जाया तुमी भावानो मोजा हांवें कितें केलें म्हणून तुमकां हांव आशिता मोग करच्याक सर तुमी जसो हांवें तुमचो मोग केल्या बरी जणा जाया तुमी भावानो मोजा हांवें कितें केलें म्हणून तुमकां हांव आशिता मोग करच्याक सर तुमी जसो हांवें तुमचो मोग केल्या बरी आखेर पर्यंत मोग केलो जेजून आपल्या शिसाचो पेद्रूचो सांगी लागलो काय तुमच्यान तूं सोड म्हाका नातर आसो ना वांटो म्हजे संगी काय तुका पेद्रू सांगलें तूं सोम्या सोडलोस म्हाका जणा जाया तुमी भावानो मोजा हांवें कितें केलें म्हणून तुमकां हांव आशिता मोग करच्याक सर तुमी जसो हांवें तुमचो मोग केल्या बरी जणा जाया तुमी भावानो मोजा हांवें कितें केलें म्हणून तुमकां हांव आशिता मोग करच्याक सर तुमी जसो हांवें तुमचो मोग केल्या बरी आखेर पर्यंत मोग केलो जेजू शिसाचो आपल्या ताचे बरी करूच्या देखाणें आमकां दिल्या जायसो रासाकर वटो तेदीच कन्या प्रासापल्या क्रिस्तांच्या मेस्त्रीची देख आमी घेवया जणा जाया तुमी भावानो मोजा हांवें कितें केलें म्हणून तुमकां हांव आशिता मोग करच्याक सर तुमी जसो हांवें तुमचो मोग केल्या बरी जणा जाया तुमी भावानो मोजा हांवें कितें केलें म्हणून तुमकां हांव आशिता मोग करच्याक सर तुमी जसो हांवें तुमचो मोग केल्या बरी आपल्या शिसांचो केलो आखेर पर्यंत जेजून आपल्या शिसाचो मोग केलो आखेर पर्यंत मेजांतावन उठोवन घेतलो तुवालो आपल्या हातान कमराक ताणें बांदिलो वतले उदक आयदनान दूख लागलो पांय शिसांचे आपल्या जाता जणा जाया
हांवें तुमचो मोग केल्या बरी सणा जाया तुमी भावानो म्हज्या हांवें कितें केलें म्हणून तुमकां हांव आशेतां मोग करच्याक सर तुमी जसो हांवें तुमचो मोग केल्या बरी केलो आखेर पर्यां जेजून आपल्या शिसाचो पेद्रू सरशी आयिल्लो पेद्रू आंकाण म्हणालो पायदूं केदी सोडचो ना सोमी जापील म्हणालो कळीत ना तुका अत्या मिस्तेराचो जाणा जाया तुमी भावानो म्हज्या हांवें कितें केलें म्हणून तुमकां हांव आशेतां मोग करच्याक सर तुमी जसो हांवें तुमचो मोग केल्या बरी जाणा जाया तुमी भावानो म्हज्या हांवें कितें केलें म्हणून तुमकां हांव आशेतां मोग करच्याक सर तुमी जसो हांवें तुमचो मोग केल्या बरी आखेर पर्यान मोग केलो जेजून आपल्या शिसाचो पेद्रूक तो सांगी लागलो पायदूच्याक तूं सोड म्हाका नागर आसो ना वांटो म्हजे संगी काय तुका पेद्रून सांगलें तूं सोम्या सगळोच म्हाका जाणा जाया तुमी भावानो म्हज्या हांवें कितें केलें म्हणून तुमकां हांव आशेतां मोग करच्याक सर तुमी जसो हांवें तुमचो मोग केल्या बरी मोगाच्या न्हू आमी सगळे उबे रावया आमची मागणी आमची तेसावां सोमयाच्या पांया तळा आमी दवरया बावडताच्या प्रार्थनाक आमची जबाब जावन आसा बापा काकुळतेच्या आमचे मागणे आयक सर सांगाता बापा काकुळतेच्या आमचे मागणे आयक आमच्या बापसाहेबा गवळ्यांनी आनी याज्ञिकांनी आपले मुन्यारी याज्ञिकी आपोवने जेजू महायाज्ञिकाच्या पावलांनी चलून आपले आनी आपले पोरजेचे जिवीत भोगेवनपणान ग्रेस करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया बापा काकुळतेच्या आमचे मागणे आयक देशाच्या फुडाऱ्यांनी आपलेपण सोडून दिवंक दर एका नागरिकाची सेवे करूंक मन आपणावंक आनी अशे मनशा मदें मोग मोयपास आनी एकचार बांदूंक वावरल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया बापा काकुळतेच्या आमचे मागणे आयक जेजून आपल्या शिसांक दाखयले सेवे चाकरेचे देखीन आमचे दर एक समुदाय वाडूंक आनी अशे आमचे मदें एकचाराचे बांदपास अदीक अखंड जावंक आनी आमी जेजूच्या मुळ्यांक गोवाय जावंक पावंक आमकां बापाची मजत मागुया बापा काकुळतेच्या आमचे मागणे आयक ही जेजूची आज्ञा आमी आमच्या कुटुंबांत पयले सुवातेर जियोंक आनी आमी आमची कुटुंबां मोगाची आनी सेवे चाकरेची मंदिरां करूंक आमी जन एकलो वावरूंक आमकां दर एकल्यांक पवित्र आत्म्याचो उजवाड आनी बोल मागुया बापा काकुळतेच्या आमचे मागणे आयक आतां आमी आमच्या खासगी गरजा पासत मागुया जवाब बापा काकुळतेच्या आमचे मागणे आयक सर्गींच्या बापा आज तुज्या पुतान त्या निमाण्या जेवणा वेळार
आमकां एक नवो उपादेश दिलो आनी तो म्हणालो, जसो हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. तर बापा, आमच्या सोमयाचो मोग आमी खऱ्या रितीन समजून त्या प्रमाणे आमी एकवटान माया मोगान आनी सेवेन जियोंक आमकां तुजी कृपा दी. आनी आतां आमी उबारलेली मागणी तुजी कुशीत तूं आमकां फावो कर. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बेटोने वेळार गायन घेवया. गायनाचो अंक 7. गुंडो गोवांचो वायन दाकांचो. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पयस सेवेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घे. भोव कणवळ्या बापा, कुडसार आपलो जीव दिवन दाखोवंक वेतालो तो उतरावरचो मोग तुज्या पुता जेजून ह्या पवित्र राती संस्काराच्या रुपान आदी फुडेंच हाजीर करून दाखयलो. गोवाचो उंडो आनी दाखाचो वायन तुका भेटोवन आनी ते बदलून आपल्या काळजाच्या अपरिमीत मोगान आपली स्कूड आनी रग ताणें तुका भेटयली. ताची आतां आज्ञा पाळून आनी तुज्या मोगाच्या सगळ्या उपकारां पासत भोव कर ह्या संस्कारान जेजून दाखयल्या प्रिती मोगा पासत तुका दिनू आसून निमाण्या जेवणार ताणें भेटयल्लें बलिदान आमी तुका समर्पिता. तें तूं दयेन मानून घे. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोर
सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आणि ससनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व तय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आम्ही तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो. ससनाक तो आमचो करो यास निरंतरे बेटोसो यज्ञ ताणें घडोवन दवरलो आणि आमचे सडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बली जावन तुका ताणें बेटवणी केली. आणि आपल्या उगडासाक आमी हे बेटवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे पासोत बली जावन बेटयलेली ताची कूड सेवूंक आमकां गटाय मेळटा आणि आमचे पासोत वारायलेलें ताचें रगत पियोवन आमी निर्मळ जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आणि सर्गीच्या सर दळबारां सांगाती तुझे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. असल्या दिनवाशी काळजान भोव दयाळ बापा, तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुज्या मुखार येता. बलिदान करूंक आमी देणी हाडल्यांत ती तूं मानून घे आनी तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी कालतेपणी मागता. तुजे कातोलीक पवित्र सभे खातीर आमी ती भेटयता. तिका तूं राख आनी सलय. आख्खे पृथ्वीचेर तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तेच परी आमी ती भेटयता तुजे साकरा फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा पासत, आमच्या गुवळी बापा पासत आनी दंडांनी परगटलो तो सुखोरो भावात सांबाळतल्या आनी शिकयतल्या पासत. सर्वेस्परा तुज्या साकरा आनी साकरणे खातीर आमची मागणी आयक. तुजे वेदी भोंवतणी एकठांय जालेल्या आम सुमेसाची दया कर. आमचो भावात आनी आमची भक्ती तूं वळखताय. ससनाच्या जिव्या आनी खऱ्या देवा तुका वाकोणूक हें बलिदान आमी भेटयता. आमचे खातीर आनी आमी मोग करता तांचे खातीर स्वस्ती आनी तारण आम सुमेस्तांक लाभच्याक ते आमी समर्पिता. अख्ख्या पवित्र सभेच्या एकवटांत आमी आज भोव पवित्र दीस संभ्रमता. ह्या दिसा आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमच्या पासून पराधीन जालो आनी त्याच देवा आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताचे सदांच अवकार माये मरयेक आमी भक्तीन वंदिता. तेच परी तिच्या पतीक बागेवन जुजेक, तशेंच बागेवन पेद्रू आनी पावलो, आंद्रे, जाकोब, जुआंव, तोमास, जाकोब, फिलीप, बार्तोलोमेव, माथेव, सिमांव आनी ताद्देव, लीन, क्लॅथ, क्लेमेंत, क्लिस्त, कर्नेल, सिप्रियन, लॉरेस, क्रिसोगन, जुआंव आनी पावलो, कॉस्प आनी दामियांव. ह्या तुज्या दमदुतांक आनी रक्षसाक्षींक आनी सुमेस्त तुज्या भाग्यवंतांक आमी वंदिता. तांच्या पुण्या आनी मागण्या दरम्यान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी. बापा, तुज्या मणयाऱ्यांची आनी सगळ्या कुटुंबाची ही देणी मानून घे. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आपल्या कुडीचें आनी रक्ताचें बलिदान आपल्या शिसांनी तें भेटोवच्याक तांकां दिलें. त्या दिसाच्या उगडासाक आमी ती समर्पिता.
ह्या जिवितांत तुजी सवस्काय आमकां दी, सस्ताच्या क्यास्तींतले आमकां निवार आनी वेसून काडलेल्या मदें दयेन आमकां घे. देवा, ह्या देण्याचेर प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती मानून घे. ती खरेपणी आत्मीक आनी तुका मानता तसलें बलिदान जावंक निर्मी जावं ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आमचे आनी सुमेस्त मनशाचे सडवणे पासोत कश्ट बरोवन सोंसच्या आदल्या दिसा म्हणजे आयच्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उणो घेतलो आनी तुका आपल्या सर पदवेदारा बापाक दोळे उबारून दिन वाचलो. ताणें उणो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासोत समर्पूंची. तेच परें जेवण जातस ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सास्तीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बक्षणें मेलच्या तुमचे पासोत आनी सुमेस्त मनशा पासोत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bawarta so good purgatoria. बापा, आमी तुजे म्हणयारी आनी तुजी पडजा तुज्या पुता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताच्या कश्टा मरण आसो, पुनर्जिवंतपण आसो आनी सरगार सटणे आसो भक्तीपणी उगडास करता. आनी तुवें दिल्ल्या जायत्या देण्यांतली मैमेवन बापा आमी तुका समर्पिता ही निर्मळ, पवित्र आनी संपूर्ण बळी. ओ जिविताचो उंडो आनी सोडणेची काल्स, हांचेर तूं प्रसन्न जावन तुजे दयाळ दिश्ट घाल. तुज्या नितीवंत साकरा आबेलाची देणी, बावरत्यांच्या बापा अब्राम आसूं यज्ञ आनी तुज्या याजका मेल्कीसेदेकाची भेटवणी तुवें मानून घेतली. तेसपरी हें बलिदान तुका मानवो. सर पदवेदार बापा, तुजो दूत हें बलिदान सरकार तुज्या मुखार व्हरूं म्हूण आमी खालतेपणी मागता. अशें हे वेदी वयली तुज्या पुताची भोव पवित्र कूड आनी रगत सेवतल्या आमी सुमेस्तां तुज्या आशिर्वादांनी आनी देण्यांनी भर. सर्वेस्परा, आमच्या मेल्ल्याची काकुळट कर. बावार्थाची मोर आसून ती आमचे मदें आमच्या आदीं गेल्यान आनी विसोवांत आसात. तांकां आनी क्रिस्तांतय मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या गोपान उजवाड, सूख आनी शांती मेळो. आनी आम्या पातयांक तुज्या अगणीत काकुळटीचेर विश्वास दवरतल्यांक कितें फावो जाता तें पळोवं नाका, पूण आमची पातकां बोगोस आनी जुआंव, स्तेफान, मातियास, बार्नबास, इनास, अलेक्सांद्र, मार्सेलीन, पेद्रो, फेलिसिता, परपेत, आगाता, लुसिया, आग्नेस, सिसिलिया, अनस्तासिया ह्या तुज्या दरदुतांच्या आनी रक्तसाक्ष्यांच्या आनी सुमेस्त तुज्या भक्तांच्या जोम्यांत आमकां एकठांय कर. ताचे उद्देशी तूं सर्वेस्परा ह्यो सर बऱ्यो वस्तू रोसून जिवान आनी आशिर्वादान भरताय, पवित्र करताय आनी आमकां वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान
सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. सोम्या मोगाच्या न्हू आमी सगळीं सांगता सोम्यान शिकयले मागणे आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमचीं पातकां नगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीचें बाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचें येणें बोरवशनात रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमनुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताना राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोव्या आसूं. एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यात आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुमी भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार गायन घेवया. गायनाचो अंक 11, हिम नंबर 11, निमाण्या त्या ब्रेस्तरा राती. Arpiloi tuve, tu cas mon shakur.
गायन घेऊया. राखून राहुल आणि सोमिया गायनाचो अंक 12 हिम नंबर 12. जीवित कण रूपान तू
एकट्याने उभा राहावा. मोगाच्यानो आज प्रसाद प्रार्थना जातस अखेर एक बेसांव आसचें ना, पूण कॉयर अखेर एक निमाणें गीत गायतली आनी आमी उपरांत आमी भक्तीपणान गरावचें. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, निमाण्या जेवणार जेजून आपल्या मोगाची निमाणी आनी सदां उठची कुणाक अशी आपली कूड आनी रग अशी सांग दिली आनी त्या आत्मीक कणाच्या बळान पाळची नवी याचना तांकां दिली. त्याच जेवणांत हे भोव पवित्र सांजेर आमी दिनवाशी काळजान वांटो घेतला आनी ताच्या बळान जेजूची नवी याचना आमचे जिणयेन दिसान दीस अदेक व्हडे जतनायेन सांबाळटले हांव म्हूण आमी आतां बास्तिता. ही आमची मोगान केल्ली भाव भयणीची साकरी हे सांजेच्या संभ्रम असो बाळटा दुस्तो फळ जावं म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. दायकर आमी सर दिंबी घालया जुबलेवाचे मागणे. सांगात आमी म्हणया. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता आमच्या भावातय तुवें आमकां दिलोलो बवाड आनी पवित्र आत्म्याद्वारी आमच्या काळजान जळयलेलो सेवेचो दिवो तुज्या सर्गींच्या राजाच्या येण्याक आमचो बगीत अत्रे परत जागृत करूं. तुजी कृपा आमकां थकनासतना सुवार्थेचें बी पोशण करतली जावन रुपांतर करूं. एक नवो सर्ग आनी एक नवी पृथ्वी आसा जावच्या खंडीत भरवशान मनशा कूड आनी सगळे श्रेष्ठतेन तें बी रुपांतर हाडून तेन्ना वायटाची सकत पुर्ती नाच जातली. तुजी महिमा ससनाक परजळटली. जुबलेवाची कृपा भरोशाची यात्रिका जावन आसच्या आमचे ते सर्गींच्या दिव्या तेवशी अत्रे नवो करूं. तिसी कृपा सगळे पृथ्वेक आमच्या सोडूंदराचो आनंद आनी समाधान पासारो. ससनाक आशिर्वादीत जाल्ल्या आमच्या देवा तुका सदांकाल महिमा आनी वगलाप जावं. आमेन. प्रोटेक्शन प्रेयर सांगात आमी म्हणया. संरक्षणाचे मागणे. मोगळा जेजू, आज आमी तुज्या मुखार आयल्या आमच्या इगर्जीच्या दुरुस्ती आनी नवीकरणाच्या कामाचेर तुजो दैवीक संरक्षण मागोवंक. ह्या कामा वेळार राख आनी सांबाळ आमच्या पाद्री भावांक, फिरगसगरांक, इस्कलाच्या भुरग्यांक, भेट दिवंक येवच्या लोकांक आनी सर कामागारांची सुरक्षीत राखवण कर. तुजो मार्गदर्शनाचो हात सदांच आमचेर आसो आनी तुजे देवदूत सर विघ्ना आनवरांतले आमकां राखून व्हरूं. आमचेर आसो आनी तुजे देवदूत हें सर बांदप इगर्जेची सोबाय वाडयतना आमी सगळ्यांनी आमचो भाव बांदावपण आनीक चड आनी चड वाडोवंक आमकां तुज्या पवित्र आत्म्यान कुरपेस्त कर. तुज्या मोगाचो संकेत जावन ह्या योजनाचेर तुज्या आशिर्वादाचो शिवोर भरपूर पडोवंक हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. कळोवणी मीस जाल्ल्या उपरांत कंताराच्यो शिटी तुमी तुमच्या घरा व्हरच्यो. आज रातीन 10 वरांक कोंकणीन बागेवंत वोर आसतलें. तशेंच फाल्यां सकाळीं 7 वरार कोंकणीन कुर्साची वाट आसतली. दायकन उबे रावया. निमाणें गायना पासत सर आमी एकठांय जावन गायनाचो अंक 14 हिम नंबर 14.